नमस्कार आणि येवकार समेस्तांक पणजे दूरदर्शनार म्हज्या वतीन तशेंच आमच्या मानेस्ता वतीन हांव तुमकां ह्या दिसाची हुनहुनीत परबी भेटयतां। 18 जून 1944 हो दीस गोंयच्या इतिहासांत भांगराळ्या अक्षरान बरोवपा सारको दीस, कारण ह्या दिसा तिरंग्या खाला आशिल्ल्या गोंयच्या सुटकेचो निमाणो पर्व सुरू जाता। आमच्या बरोबर आज ह्या विशयाचेर बरे तरेन म्हायती दिवपाक आमच्या मदीं आसा श्री नागेश सरदेसाय। नमस्कार सर, तुमकां ह्या कार्यावळींत येवकारता। तर आमकां ह्या 18 जुना विशीं तुमी सारके विस्तारान सांगशात? हय, जशें आतां तुवें म्हणलां, हो 18 जून 1944 हो दीस जो आसा पळय, हो आमच्या गोंयच्या सुटके झुजाच्या इतिहासान एक म्हत्वाचें पर्व अशें आमी सगळे गोंयकारूच न्हय तर भारत देशाचे जे पळय रहिवासी आसात ते मानतात। कारण गोंयच्या सुटके झुजान जर आमी पळयत न्ही, बारीकसाण नजर मारत जाल्यार हे 18 जूनच्या लढ्यान ताजे भायर विंगड विंगड सत्याग्रह जाले आनी विंगड विंगड बंडाय जाली। ते बंडांनी, त्या सत्याग्रहांनी आमचे गोंयचेच न्हय, गोंयचे भायले बी लोक, पंजाबचे, बंगालचे आनी बाकीचे प्रांताचे लोक सामील आशिल्ले। सो ताका लागून पयले सुवातेर आमी ह्या दिसाची जी 18 जून आसा ताजी आमकां ते जे हुतात्मे जाले, आमी आयचो दीस जगूं शकतात म्हणून, सो त्या संदर्भान न्ही तांकां आमी नमन करपाचो हो दीस आज पयले सुवातेर। आनी दुसरें म्हणल्यार आमी जेन्ना 18 जून 1946 तशें म्हणलें, तो एक निमाणें पर्व हें आमच्या सुटके झुजाचें गोंयच्या। कित्याक गोंय हें 1961 ताची सुटका जाली, भारताचें स्वातंत्र्य 1947 जालें। पूण 1946 जी पळय सुरवात जाली ताजे फाटल्यान इतिहास आसा, तो आमच्या पळोवप्यांक कळपाक जाय। संक्षिप्तान आमी तांकां तो सांगपाचो यत्न करता। हाजे पयलीं 1937 जशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा, 1510 वर्सां गोंयांत पुर्तुगेज आयले, तांणी गोंयचें सगळें काबीज केलें आनी 2 पावंड्यांनी, म्हणजे थोडे ओल्ड कॉन्क्वेस्ट, थोडे नवे कॉन्क्वेस्ट, अशें मेळून जवळ जवळ 451 वर्सां ताणें हांगा राज्य केलें, समजलें। सो ताका लागून जेन्ना पळय ही सगळी माळ जी आसा, आमची पर्वां जी आसा, तातूंत 1937 हो एक सारको एक डार्क इयर, काळें वर्स। कारण पुर्तुगेजान अशे कायदे हाडले, ताका आमी इंग्लिशीन रिप्रेसीव लॉज म्हणटा। हे जे रिप्रेसीव लॉज हाडले तातूंत आमचे गोंयान जे पळय लोक आमचे रहिवासी आशिल्ले ते काळान तांचे फाटीचो कोणोच मोडून उडयलो। म्हणजे आतां आमी अशें म्हणूं शकता की सुटकेचो जे पळय निमाणें पर्व, जशें तुमी म्हाका विचारलां आतां, तें 1937तल्यान खरें सुरू जाता आनी ताका जवळ जवळ 10 वर्सां लागलीं संघटीत जावपाक। कित्याक सदांच म्हत्वाचें उलयता तेन्ना आमी संघटन म्हणटा, म्हणजे संघटन एकचार आसप। अशी कितलीशींच बंड जालीं इतिहासांत। 1583 जालें, मागीर दादा राणे अडवयकार, अशे कितलीशींच बंडां 70चे आनी कितलीशीं बंड जालीं। पूण हें जें पळय आशिल्लें तें संघटीत आशिल्लें। संघटीत म्हणजे सगळे गोंयभरांतले लोक तातूंत सम्मिलीत आशिल्ले। आनी जशें दोतोर राम मनोहर लोहिया हे गोंयान आयिल्ले विसव घेवपाक, तांचे हांगा इश्ट आशिल्ले डॉक्टर जुलियांव मिनेझीस म्हणून, ते तांची एक हांगा नेमाळेय चलताले, गोमंतक म्हणून। सो तांचे घरा ते असोळण्या आमचे दक्षिण गोंयांत ते विसव घेवपाक आयिल्ले। थंय तांकां अशे विंगड विंगड आमचे सुटकेचे झुजारी तांकां येवन मेळ्ळे आनी तांचे कडेन अपील केली की तांणी येवचें आनी चडशे लोकांक तांकां मार्गदर्शन करचें, म्हणजे कशें वचप फुडें आतां। सो ताजे खातीर हो 18 जून जो आसा 1944 हो डायरेक्ट एक्शन डे म्हणून थरयलो। जशें आमी इतिहासान पळयता, 1942 हो आमचो क्वीट इंडिया मुवमेंट म्हणटा। जशें महात्मा गांधीन आमकां क्लॅरियन कॉल करो या मरो हिंदीन दिलें, तेच प्रमाणें हें जें पळय 1946 आहा तें डायरेक्ट एक्शन डे। डायरेक्ट एक्शन डे म्हणजे जेन्ना दोतोर राम मनोहर लोहिया 18 जुनाक असोळणेच्यान मडगांव पावले
आनी तांची ती मडगांव गार्डन आनी आतां आमी लोहिया मैदान म्हणटा थंय तांचो पुतळो आसा. थंय ती मिटींग घेवपाचें थरयलें आनी 4:15 सुमार थंय पावले. थंय पावतकच तांकां जे कोण पळय थंय आशिल्ले जमा जाल्ले स्वतंत्रता सेनानी आनी बाकीचे लोक तांणी तांकां जय हिंदाचे नाऱ्यान तांचे थंय स्वागत केलें. आनी थोड्याच मिनटां भितर पुर्तुगेज पुलीस येवन थंय तांकां एरेस्ट केले. तांकां हातूंत घेतले, काबीज केले तांकां आनी तांकां पुलीस स्टेशनार व्हेले मडगांवच्या आनी तांकां दुसरे दिसा कोळ्या व्हरून सोडले. पूण ही जेन्ना बातमी जेन्ना जनमानसा मदीं पावली पातळ्ळी गोंयभरांतल्यान जवळ जवळ 1500 अशे मायजूच म्हणूं येता हे स्वातंत्र्य सेनानी हे लोक सगळे मडगांव जमा जाले. आनी तातूंत म्हत्वाचें म्हणल्यार 18 वर्सां पिरायेची एक चली आशिल्ली आमची वत्सला किर्तनी म्हणून ती आशिल्ली. म्हणजे आमचे जे पळोवपी तरणाटे लोक भुरगे आसात आनी तरणाटी आमची जनता आसा आतां तांणी हातूंतल्यान बोध घेवंक जाय. इतलेंच न्हय, ताजे बरोबर आनी अशे विंगड विंगड म्हालगडे आशिल्ले. देखीक लोयला फुर्तादो, आमचे पी शिरोडकर जे गोंय विधानसभेचे सुटके उपरांत पयले वयले सभापती जाले. मागीर आमचे लक्ष्मीकांत बाब भेंब्रे अशे विंगड विंगड आशिल्ले. ताजे भायर आमचे पुरुषोत्तम काकोडकर, दिवाकर काकोडकर हे म्हालगडे सगळे तातूंत आशिल्ले. आनी हांकां डॉक्टर राम हेगडे हांकां सगळ्यांक एरेस्ट केले आनी हांचेर खटले चलयले. आनी खटले चलोवन हांकां कोणाक काप वर्द म्हणटा हाका कादय दिली, कोणाक अंगोला धाडलो, कोणाक पुर्तुगाला धाडलो, अशें करून तांकां हांगचे पयस व्हेले. म्हणजे ते सुटके झुजाऱ्यान तांचो वांटो आसचो ना. राम मनोहर लोहिया परत गोंयांत आयले सप्टेंबरान आनी तांकां परत एरेस्ट केले आनी तांकां परत एरेस्ट करून आग्वाद बंदखण आसा पळय थंय घाले. आतां आग्वादचो तो मोठी व्हडली म्युजियम जाल्लो आसा थंय घाले बंदखणीन आनी थंयच्यान मागीर तांकां सोडले. ताजे नंतर तांणी बेळगांवच्यान सुरू केलें. अशें हें 18 जुनाचें पर्व हें सुरू जालें. सर, तुम्ही म्हणले न्ही जायत्या सत्याग्रहांचो बंडांचो तुम्ही उल्लेख केलो. खरी सुटका गोंयची कशे तरेन जाली? हय, हो प्रश्न बरो आसा. जशें आमी म्हणलां 1946 हाजे नंतर 1947 येता. 1947 आमचो देश स्वतंत्र जालो. आतां देश स्वतंत्र जातकच सगळो देश स्वतंत्र जाला आनी फक्त गोंय दमण दीव उरलें. गोंय दमण दीव सुटका जावची अशें म्हणून खटपटी चालू जाल्यो. आनी तेन्ना कितें जालें, पुर्तुगेजाकूय कळून चुकलें आतां आपले दीस आतां गोंयांत कमी जायत वता, आमकां आतां रोखडें सोडचें पडटलें हें गोंय दमण दीव. हाजे खातीर तांणी फौज हाडली पुर्तुगालाच्यान आनी खंयच्यान अंगोल्याच्यान बी. तांणी अशे सैनीक बिनीक हाडले हांगा आनी आपलो ताफो वाडयलो, आपलो स्ट्रेंथ वाडयलें हांगा, कळ्ळें न्ही. आनी हाजे भायर तांणी सगळी इकॉनॉमीक ब्लॉकेड केली आनी गोंयचे जे पळय आमची जनता आशिल्ली तांची जीण खूब त्रासदायक करून सोडली ते केन्ना. पूण गोंयच्या लोकांनी सोडूना. तांणी अशे विंगड विंगड संस्था सुरू केल्यो. नॅशनल काँग्रेस गोवा आनी विमोचन समिती अश्यो गोंयचे भायर सुरू केल्यो. आनी गोंयचे भायर सुरू करून थंयच्यान लढो दिलो तांणी आनी तो लढो दिवन दिवन हे सत्याग्रह जाली आमची. जशें राम मनोहर लोहियान ब्रीद दिल्लें तांकां की तुमी हें फुडें घेवन वचचें थ्रू सत्याग्रह, म्हणजे गांधीयन मेथड्स ऑफ नॉन वायलन्स आनी सत्याग्रह म्हणटा पळय आमी. सो तें घेवन फुडें वचचें आनी फुडें वतकच तांकां मार्ग मेळटलो आपोआप. सो ते संदर्भान 1954 एक सत्याग्रह जालो, 1955 सत्याग्रह जालो, मागीर 56 म्हत्वाचें. 56 गोंयचो इशू जो आसा, प्रश्न जो आसा तो आंतरराष्ट्रीय मळार पावलो. म्हणजे आमकां खबर आसा युनायटेड नेशन, एकवटीत राष्ट्र म्हणटात ताका, जे न्यूयॉर्काक आसा, थंय हो प्रश्न आयलो. थंय हो प्रश्न येतकच विजयालक्ष्मी पंडीत ही प्रेसिडेंट आशिल्ली जनरल असेंब्लीची आनी ताजे नंतर तेच कालखंडान जर पळयत आमी जाल्यार आमचे तेन्नाचे संरक्षण मंत्री आशिल्ले VK कृष्ण मेनन म्हणून. हे पंडितजीच्या हातूंत कॅबिनेटान ते रक्षा मंत्री आशिल्ले आनी तांणी पयलें पावल मारलें की हें आतां चड वेळ जालो. कित्याक पंडितजी सदां म्हणटाले की शांती भशेन घेवया आमी गोंय, रक्त नाका, रक्तस्राव करचो न्हय आनी हें तें खूब त्रासदायक जावचें न्हय आमच्या. कित्याक हांगा पुर्तुगेजान जशें तांकां कळ्ळें की तांचे दीस हांगा भरल्या म्हणून एक इंग्लिशीन म्हणा स्कॉच्ड अर्थ पॉलिसी म्हणून. म्हणजे कितें हांगा सुरींग बिरींग लावन दवरिल्ली. म्हणजे हे पूल आसता ते उडोवपाचे, विमानतळ उडोवपाचें, अशें तांची एक स्ट्रॅटेजी आशिल्ली. पूण ऑपरेशन विजय म्हणून लॉन्च केलें आनी जनरल KP कँडीत
हाजे मार्गदर्शना खाला 3 म्हणजे वापी उना अशे 3-4 डायरेक्शनांनी बेळगांव थंयच्यान आमचें सैन्य येतलें गोंयांत आनी तांकां खबर नाशिल्लें आमच्या सैन्याक की पुर्तुगेजा कडेन कितली ताकद आसा आनी पुर्तुगेजाकूय खबर नाशिल्लें की हे आमचे सैनिका कडेन कित्याक भारताचें सैन्य आयलें न्ही आतां गोंयचें सैन्य हांगा येना भारताचें सैन्य आयलें सो भारताचें सैन्य जेन्ना हांगा आयलें तेन्ना तांकां खबर नाशिल्लें आनी लटाफटी व्हडल्योश्यो जाल्यो ना आमचें सौभाग्य म्हणपाचें आनी आमकां 48 तासां भितर गोंयची सुटका जाली आनी गोंय 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा गोंयची सुटका जाली आनी पुर्तुगेजाक परत धाडलो आनी गोंय हें आमच्या भारतीय देशान आमच्या समिलीत जालें संघ प्रदेश म्हणून गोंय दमण दीव. गोंय सुटकेक 60 वर्सां पुराय जालीं म्हणटकूच हो सुटके झुजाचो निमाणो पर्व तरणाट्यांक कितलो म्हत्वाचो आनी हो विशय शिक्षण क्षेत्रांत ताचो आस्पाव जाता काय? हय, प्रश्न तुजो खूब मोलाचो आसा कारण शिक्षण क्षेत्र म्हणटा तें ताजो इतिहासा कडेन खूब लागींचो संबंद. कसो लागींचो संबंद कित्याक आमी जेन्ना पळय शिक्षण म्हणटात आनी इतिहासाचो जेन्ना आमी जिक्र करना आमी इतिहास भुरग्यांक शिकयता शाळा महाविद्यालय पावंड्या मेरेन म्हणजे हायस्ट लेवल ऑफ एज्युकेशन आनी आमी तांकां खंयचे आफ्रिकेचें अमेरिकेचें स्वातंत्र्यतायेचे लढे शिकयता शिकोवचेच कित्याक इतिहास हो म्हत्वाचो आसता कित्याक इतिहासा वयल्यान फुडार थरोवपाचो आसता आनी भविश्य बरें जावचें म्हणून इतिहास शिकोवचो. पूण आतां तशें तुवें म्हणलां 1961 आमची सुटका जाली आमी 60वें पर्व आमचे सुटकेचें हालीं मनयलें मदीं आमकां 1987 30 मे दिसा आमी घटक राज्य जालें ते घटक राज्याची 35 वर्सां जालीं आतां आमची. सो आमी कितें गमयलें आनी कितें कमयलें हो एक आमचो लेखाजोखा म्हणटा वॉट आर द प्लसीस आनी ताजे मायनसीस कितें. सो ते संदर्भांत आमी उलयत न्हय जाल्यार जशें तुवें म्हणलां इतिहास हो खरें सारको मांडचो पडटलो भुरग्यां मुखार. आतां हालींच तुवें आयकलां आसतलें आमचे गोंयचे भोवमानादीक मुखेलमंत्री दोतोर सावंतान एक उद्देशून एक म्हणलें की 15 जुलय 1583 हो दीस जो आसा हो आमच्या गोंयच्याच इतिहासान न्ही सुटकेच्या हो भारताच्या इतिहासान कित्याक आमच्या दक्षिण गोंयांत कुंकळे हांगा एक बंड जाल्लें पिंटो रिवोल्ट म्हणून आनी तेन्ना कितलेशेच पाद्री हांणी आपलो प्राण तांकां गमोवचो पडलो आनी तांणी हुतात्मे जाले ते. म्हणजे हो जर आमी पळयत पुर्तुगेज गोंयांत आयलो 1510 आनी हें आमी उलयता 1583. आतां मुखेलमंत्र्यान कितें सांगलां तें आमच्या पळोवप्यांक म्हत्वाचें आसा. मुखेलमंत्र्यान कितें म्हणलां की जें पळय आतां 15 जुलय येतलो तो आतां रोखडोच येतलो 15 जुलय त्या दिसा आमी गोंयकारा वतीन मुखेलमंत्री नाजाल्यार गोंयचो कोणी असो मानादीक मनीस वचून राष्ट्रीय स्मारक यादस्तीक आसा राष्ट्रीय झुजां यादस्तीक म्हणजे नॅशनल वॉर मेमोरियल दिल्ली हांगा स्थित आसा. हाजें हालींच इनॉग्रेशन जालां पंतप्रधानाचे हस्तुकी. थंय वचून तांणी ते आदरांजली हे 15 जुलयाक तांकां स्मारक तांकां एक वंदन म्हणून करपाचें ही एक खूब म्हत्वाची गजाल आसा. आनी दुसरें म्हणल्यार अशी विंगड जे स्वातंत्र्य सेनानी जे भायले प्रांतांतल्यान हांगा येवन झगडले आनी आमचे भुरग्यां मुखार आदर्श आमी कितें दवरतले हो दीस एक दीस मनयलो आनी 364 दीस बेठेच रावले अशें कांय उपयोग ना. सो ते संदर्भान आमचें आतां आझाद मैदान आसा हांगा पणजे स्थित आसा ताजे भायर आमचें हांगा आसा पत्रादेवी थंय एक स्मारक आसा आनी त्या स्मारकाचेर तुमी बारीकशें नोट करत न्ही जाल्यार जवळ जवळ 800 सुमार अशे जे स्वातंत्र्या खातीर गोंयच्या सुटके खातीर जे तांचो मोलाचो वांटो आसा ते लोक हांगा आयिल्ले. म्हणजे एक उदाहरण म्हणल्यार देखीक तुका सांगपा जाल्यार आमचे बनपाल सिंग पंजाबचे ताजे भायर बंगालचे कितलेशे लोक आयिल्ले झारखंडचे कितले आयिल्ले बिहारचे कितले आयिल्ले. हे सगळ्यांक लागून हे आमचें गोंय आज भारताचे हातून गुलदस्त्यान आमी दिसता न्ही आमकां पळोवपाक. ते संदर्भान हांचो इतिहास सुद्दां काडप तांकां भुरग्यां मुखार सामकार दवरपाचो बेस बरें अशें आमी म्हणना की आतां दवरना म्हणून पूण हिस्ट्री ऑफ गोवा हे ल्हानांतले ल्हान पावंड्याचे भुरगे ते महाविद्यालयान पावंड्यान इवन संशोधन ते क्षेत्रांत जावूं जाय आनी जाताय बी आनी चड प्रमाणान जावूं जाय आनी भुरग्यांक एक मान दिसपा जाय स्फूर्त येवं जाय ह्या संदर्भान. कित्याक कारण जर आमी पळयत न्ही आमी हे आतां विंगड आमच्या आग्वादचो किल्लो
आतां तुवें 60 वर्सां म्हणलीं गोंयची सुटकेची. आतां 60 वर्सान आमी भारत सरकारा वतीन आमकां तोहफा दिल्लो, गिफ्ट दिला. आतां गिफ्ट म्हणल्यार कितें आमच्या पळोवप्यांक आमी सांगता हे खेळा हें गिफ्ट म्हणल्यार 25 करोड रुपया दिल्या. हो आमचो आग्वादचो किल्लो जो पळय आसा आनी जेल आसा ती सेल्युलर जेल ताका भारत सरकारचें पर्यटन आनी संस्कृती मंत्रालय मिनिस्ट्री ऑफ टुरिजम एंड कल्चर हाजे अंडर ताची धागदुजी करपाची आनी तें एक अशें म्युजियम ताका कोंकणीन कितें म्हणटा संग्रहालय. आतां हें संग्रहालय करून आमचे देशा मुखार आतां गोंय हें पर्यटन क्षेत्र आमचे कडेन मायनींग आतां कमी जाल्ले कडेन आहा म्हणल्यार पर्यटन क्षेत्र आनी हें हेरिटेज टुरिजम हें सगळें स्वातंत्र्यतायेचे आमचो हो लढो तांचे मुखार कसो आमी मांडटले हे पर्यटक. कित्याक गोंयचे कडेन लोक भायले येतात पळय न्ही ते खूब उमेदीन येता, एक नवी हें घेवन येता, आशा घेवन येता, नवे आशेचे किरण म्हणटा ताका ते किरण घेवन येता हांगा. सो ते किरण घेवन येतना आमी तांकां फक्त समुद्र किनारे दाखयले म्हूण जायना, आमची ही धरोहर दाखोवचीच पडटली. आनी त्या अनुशंगान हे 60 वर्सांचें जें भारत सरकारान आमकां तोहफा दिला, हो गिफ्ट दिला, तें पर्यटकां मुखार मांडप हें साप गरजेचें आहा. तर क्रांती पर्वाक 75 वर्सां जालीं म्हणटकूच सुटके झुजारी काय हयात आसात काय नात हांचेर तुमी काय उजवाड घालशात? होय बरो तुजो आसा. कारण पळय आतां काय 18 जुनाक कोणाक ताम्रपत्र दिवपाचें ना. कित्याक तुका आनी म्हाका खबर आसा, तुवें आतां म्हणलें 18 जून 1947 ह्या दिसा गोंयचें हें निमाणें पर्व सुरू जालें. म्हणजे त्या पर्वाक आतां 76 वर्सां भरतलीं, कळ्ळें न्ही. म्हणटकच जे एक सुटकेक वतलो जाल्यार एक 10-15 वर्सां तरी मनीस आसचो पडलो. अशें कोण आतां फाटीं गव्हर्मेंटान सुद्दां एनावन्स केल्लें की अशें कोणी आसा जाल्यार कोण सुटके झुजान जर कोणी जर आसा जाल्यार ताणें फुडें येवचें. कित्याक तांकां मान करपाक, तांचो सन्मान करपाक तांचो. तुजे म्हायती खातीर आमचे पळोवप्याक तुका खबर आसतलें की भारत सरकारचे वतीन सुद्दां आमचे जे प्रशासकीय अधिकारी जे गोंयांत वावर करता तांणी हे जे पळय हयात आसात, जे स्वातंत्र्यता सेनानी, फ्रिडम फायटर जे तांचे आसा अजून जिते आनी तांचे वयोवृद्ध जाल्यात ते आनी थोड्या वर्सांनी नासतले, तांचेर चित्रफिती काडपाच्यो, व्हिडियो काडपाचे आनी ते भुरगे आमचे जनरेशन जे तरणाट्याचें आसा आनी बाकीचे सगळे लोक तांचे सामकार तांचे प्रकट मुलाखती बी म्हणजे जे कोणाच्यान शक्य आसा तें, पूण हें करपूय गरजेचें आसा. कित्याक आतां आमी तुवें आतां म्हणलें तशें 75 वर्सां हाजी जालीं 18 जून 1947. तेच बरोबर आमी आतां भारताच्या 75व्या वर्सान आसा. आझादी का अमृत काल म्हणटात ताका आमी. आनी आझादी का अमृत कालान जर आमी पळयत न्ही, हेच दूरदर्शनाचे बातमीपत्र येता पळय, तुवें आयकता आसतलें, तूं पळयता आसतलें, त्या बातमीपत्रांत दर दिसा राष्ट्रीय पांवड्यार जे पळय इंग्रजी किंवा हिंदीन जो उल्लेख जाता ते दिसा कोण कोण जल्माक आयिल्लो स्वातंत्र्य सेनानी और तांकां तेचें मरण हुतात्मे जाल्ले म्हणजे अशें तांचें ते दाखयतात. म्हणजे तांकां एक याद करप ती, जशें आमी आतां 18 जुनाक याद करपाक बसले हांगा तशें. सो तांकां याद करप आनी तांकां तांचो जागो दिवप. कित्याक आमी जे शाळा महाविद्यालयांनी इतिहास शिकता तातूंत आमी एक थोडेशे स्वातंत्र्य सेनान्याची नांवां घेतात पळय आनी बाकीचे जे पळय शेणिल्ले आसा जांची याद आज गरजेची आहा. कित्याक आज प्रधानमंत्री जेन्ना उलयता तेन्ना न्यू एज इंडिया म्हणटा. आतां न्यू एज इंडिया म्हणजे कितें, हो जो पळय प्रवास आसा आमचो 75 वर्सां वयल्यान 100 वर्सांचेर फुडलीं 25 वर्सां जी तरणाट्याच्या हातान आसा. आज जो एक 25 वर्सांचो तरणाटो आहा तो कालांतरान 50 वर्सांचो जातलो, तेन्ना देश 100 जातलो, बरोबर न्ही. सो ते अनुशंगान जर पळयत जाल्यार जे स्वातंत्र्य सेनानी हयात आसा तांकां हे शाळा महाविद्यालयान व्हरचे किंवा ते तांकां थंय घरा कडेन व्हरचे तांच्या थोड्याशा भुरग्यांक वेंचीक आनी तांचो सत्कार म्हणून गोंय सरकार करता. भारत सरकारा वतीन सुद्दां जशें हांवें वदो म्हणलां आतां थोडे वेळ पयलीं प्रशासकीय अधिकारी वचून तांकां ताम्रपत्र म्हणजे तांकां कितें भेटवस्तू दिवपाचें आसा ते आमचे मामलादार लेवलाचे किंवा आमचे डेप्युटी कलेक्टर लेवलाचे, कलेक्टर लेवलाचे भारत सरकारचे वतीन तांचो सन्मान हे अमृत कालान तांचो करता. 18 जून हो क्रांती दीस आतां आमच्या पळोवप्यांनी कसो मनोवचो असो तुमकां दिसता? हय, आतां आमी म्हणटात न्ही हो देशाचो देशान आमचे म्हत्वाचे दीस आसात पळय. 15 ऑगस्ट आसा हो आमचो देशाचो. ताजे नंतर आमचो
गणतंत्र दिवस म्हणून आमी रिपब्लीक जेन्ना संविधान अस्तित्वान आयिल्लें 26 जानेवारी आयिल्लें ताजे नंतर आमची गोंयची सुटका जाल्ली 19 डिसेंबर 1961. ताजे भायर आमचो हो दीस 18 जून 1944 हो दीस भुरग्यांच्या स्मृतीन उरचो, म्हणजे असो उरचो की ते तांकां खंयीय विचारत ते दिवन नेणटे आसता पूण जाणटे जाय म्हणसर तो विसरूं जायना. कित्याक ही जी पळय तांणी पळय आहुती दिली आपल्या प्राणाची, कळ्ळें. गोंय हें इल्लेंशें राज्य, सुपुल्लें राज्य, पूण गोंयचे शिवाय भारत पूर्ण जायना. सो तशें जर म्हणत आमी जाल्यार ते भुरग्यांनी आज आमी पळयतात कितलेशे विंगड विंगड कार्यावळी जातात. म्हणजे प्रश्नमाची सर्त जाता, मागीर डॉक्युमेंटरी फिल्मां रिलीज करता, मागीर सत्कार जाता तांचे बालगड्यांचे, तांचेर बरोवप चालू आसता वर्तमानपत्रांनी, अशें सगळें चालूच आसता. पूण हें एकूच दीस केलें म्हणून जायना. हें आमचे शाळा महाविद्यालयांनी, आमचे लायब्ररीज ज्यो आसा, आमच्यो ज्यो वाचनालयां आसा, त्या वाचनालयांतल्यानूच तांकां तें पावूंक जाय. आनी पावतकच देशाचो तांकां प्रेम जावंक जाय. आतां न्यू एज इंडिया म्हणजे कितें? न्यू एज म्हणटा ती इंडिया म्हणटा ती यंग इंडिया म्हणटा पळय आमी ताका. तशें आमी 75 वयल्यान 100चेर वतले. गोंय आमचें 60 आसा, गोंय 60 वयल्यान 85चेर वतलें. म्हणजे जशें आमी प्रगती करता, आर्थीक मळ जावं, शिक्षणीक मळ जावं, आनी उद्देगीक मळ जावं, आनी अशीं विंगड विंगड मळां आसा, आनी तातूंतल्यान आमी प्रगती करून देश कसो वयर हाडचो हाजेर आमचो सगळ्यांचो भर आसपाक जाय. तुमचे पळोवप्यांक आनी कितें संदेश आसा? हय, आतां संदेश असो म्हणजे दिवपाक कारण ना, कारण हें सगळें आमचें सगळें गोंयकाराचें पर्व हें. आतां आमी कोंकणी मनीस म्हणटा जे गोंयान आसा आमी, आनी जशें मुखेलमंत्र्यान म्हणलां की हें 60वो आमी दबाजो मनयलो, आनी 15 जुलय हो एक आनी एक म्हत्वाची तारीख जाली, जे चडशे आमचे भुरग्यांक तरणाट्यांक खबर ना. सो 15 जुलय 1583 राष्ट्रीय पावंड्यार गोंय येतलें. आमचें गोंय राष्ट्रीय पावंड्यार येवंक जाय. तर गोंय राज्य जालां 35 वर्सां. सो खंयचेय तरी एक हांव निमित्त म्हणना, खंयचेय तरी एक बरें हें घेवन, ओकेजन घेवन राष्ट्रीय पावंड्यार गोंयची गिनती जावपाक जाय. आतां जशें खुद्द आमचे मुखेलमंत्र्यान म्हणलां ते संदर्भान, आनी भुरग्यां मदीं तांच्या जनरेशना मदीं आतां म्हत्वाचें म्हणल्यार कितें, आज तूं म्हजे बरोबर मानतलें, आतां आमकां सुटके झूज करपा नाका. आतां कांय फिरंगी येवन आपलो झेंडो हांगा चडोवचे ना, कळ्ळें न्ही. आतां तें युग गेलें, आनी भारत आमचो बलाढ्य देश आसा. आतां कोणाकूय अशें दोळे वयर काडून भारता कडेन पळोवपाक शक्य जावपाक मुश्कील दिसता आमकां. कित्याक आमचें अर्थकारणूय बरें आसा, आमची लोकशाही जगांतली दुसरी आसा, आमची सगळ्यांत व्हडली आसा, सगळ्यांत तन्नी आसा लोकशाही आमची लोकशाही म्हणजे आमचें पॉप्युलेशन वायज आमी नंबर 2 आसा, कळ्ळें न्ही. ताजे भायर म्हत्वाचें आमचे कडेन सॉफ्ट पावर आसा. आतां आंतरराष्ट्रीय योग दीस हो 18 जून आमचो हो 21 जुनाक मनयतले आंतरराष्ट्रीय योग दीस. म्हणटकच हें सगळें जर आमी पळयत न्ही, हो सॉफ्ट पावर इंडियेचो हो देशा मुखार मांडपाचो गरज आसा, आनी ते पंतप्रधानान तें केल्लेंच आसा त्या संदर्भान. आनी आमकां आतां कसलेच सुटके झुजा वचपाक गरज ना, पूण बाकी झुजां जी आमकां तकली वयर काडटा, म्हणजे बेकारीचो भस्मासूर, मागीर आमचे कडेन गार्बेज मॅनेजमेंट, कचऱ्या वेवस्थापन, मागीर आमचें प्रदुशण, आमचें पर्यावरण बिगडटा, हाजेर आमच्या भुरग्यांनी उलोवपाची गरज आसा. आतां तुका ग्रेटा थुनबर्ग म्हणून तुवें आयकलां आसतलें हें नांव. हें स्विडीशचे 17-18 वर्सांची पिरायेची चली हें, आनी जागतीक संघटनेन वचून, युनायटेड नेशन्सान वचून व्हडले व्हडले नेत्यांक थंड केल्या म्हणजे ताका उबें रावन तें उलयलें. आनी तशेंच आमचे भुरगे तरणाटे पिरायेचे हें पर्व ही सगळीं घेतले आनी बेसबरे नागरीक जातले. आनी हे जे आतां आमी जशें जिक्र केलां, म्हणजे करप्शन म्हणटो बाकीचे जे पळय आमकां भेडसायतात विंगड विंगड वेळाचेर, तांचेर निस्तारो करपा खातीर मदत जातली. पूण ताजे खातीर ते इमोशनली स्ट्रॉंग आसचे पडटले. तांकां सुटके झुजाची याद ही म्हत्वाचीच आसा. तुमी आमकां ह्या विशीं खोलायेन म्हायती दिली म्हणून आमी तुमकां दिनवासता. तशेंच तुमी सांगले तशें स्वतंत्र सैनिकांचे बरे बरे गूण आमी आत्मसात करूंक जाय. आनी येता त्या प्रश्नांक, म्हणजे तुमी म्हणलें तशें बेरोजगारी वा भ्रश्टाचार, पर्यावरणीक प्रदुशण, हाका आमी भिनासतना तोंड दिवपाक जाय.
तुमी हांगा मुजरत हाजीर रावले म्हणून तुमकां दिनवासता. तशेंच पणजे दूरदर्शना वतीन तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. तुकाय बी देव बरें.